देव बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक तुम्ही कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो तुम्ही म्हजे लागीं येया हांव तुमकां विशेव दितां म्हणटा जेजू क्रिस्त. वय आमी समाधान सोदून आसा. आमी जायते पटी थंय हांगा मागणें करन उपास करन आमी समाधान सोदता. पूण जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक तुमी सोमेस्त म्हणटा. कोणीय तो जावं दी, खंयच्या जातीचो जावं दी, खंयच्या कातीचो जावं दी, कसोय तो आसूं दी, मोठो बारीक लांब वा मोठवो, खंयचोय तो जावं दी, काळो गोरो, कोणीय तो जावं दी, खंयच्या गांवचो जावं दी, तो जर तर वजन वावून खंयचें वजन ह्या संवसाराचें वजन, संवसाराचें पाताक म्हणलें वजन आमच्या आत्म्यांत आसा आनी कश्ट खंयचे ह्या संवसाराचे कश्ट ह्या संवसाराच्या राटावळ्यांनी बुडून आसलेल्यानो तुम्ही म्हजे लागीं येया हांव तुमकां बोंगलो दितां, हांव तुमकां कार दितां, हांव तुमचें रीण फारीक करतां, हांव तुमकां कितें सकड आसा तें सकड दितां म्हणून हांव जेजू क्रिस्तान बगर हांव तुमकां विशेव दितां म्हणटा. आज आमकां विशेवाची गरज आसा म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसा आनी तें समाधान कोण आमकां दिता? जेजू मात्र दिवंक शकता. कोणी मनीस आमकां दिवंक शकना, खंयचे वस्तू आमकां दिवंक शकनात, खंयचें काम आमकां तो विशेव दिवंक शकना, ह्या संवसाराचे पयशे आमकां थंयसर हे विशेव दिवंक शकना. आमकां मजा मारूंक जायत पूण ह्या संवसारांत पयशे आमकां वायटाक व्हरून पावयतात, नासाक व्हरून पावयतात. पूण जेजू म्हणटा हांव तुमकां विशेव दितां, तुमकां विशेवाची गरज आसा, तुमकां समाधानाची गरज आसा. तुम्ही येया म्हज्या थंयसर जूं घेया, तुमकां हांव समाधान दितां. हांव कालत्या काळजाचो म्हणून सांगता जेजू क्रिस्त. वय आमकां तें कालतें काळीज जाय, आमकां तो विशेव जाय, आमकां तें समाधान जाय. तर जेजू क्रिस्ता तें बावार्थ दवरले वरवीं आमकां मेळचें कितें? पवित्र आत्मो आमकां मेळटा. ताचे थंय बावार्थ दवरतना पवित्र आत्मो आमकां मेळटा आनी तो पवित्र आत्मो आमकां विशेव दिता. आमचें तें आसलें पाताक तो खाण उडयता, आमकां नितळ करता, आमकां समाधान दिता, आमकां नवें जूं दिता. तें जूं जावन आसा शुभ वार्ता आनी तें जूं हळू जावन आसा आनी सुलाभ जावन आसा तें. पूण आमी कश्टून आसा क्रिस्तांव जिणी जियोंक, पूण ताचो आत्मो भावार्थाची जिणी जियोंक आमकां प्रेरण दिता आनी आमकां आदर्श एकलोच जेजू क्रिस्त मात्र आनी तो आमकां सस्नीक जिविता कुशीक व्हरून पावयता. जेजू लागीं आमी आज येता भाव भयणीनो जायते पटी समाधान सोदून न्ही बगर संवसाराचें सगळें सोदून, पूण जेजू आशेवन आसा ताचे लागीं येवंक समाधाना बसोवंक, ताचो तो विशेव घेवंक, मेल्या उपरांत न्ही बगर जिवंत आसतनाच ताच्या आत्म्याक घेवन ते सस्नीक जिवीत आमी जोडीचे म्हणून जेजू आम्हा सर्वांक आपोवन आसा. आमेन.